मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान तेजे केले प्रवाद इज्रायल प्रजे सांगून आसा. पळया सरेस्परा देवान तुमचो कितलो व्हरतो मोग केला. तुमच्या जल्मांतावन ल्हानपणी तावन आज पर्यंत देवान तुमकां राखला सांबाळला पोसला. विविध जाणांनी ताणें तुमकां भरला. राणे बरे तुमकां ताणें नेटयला. असलो व्हरतो मोग देवान तुमचो केल्यार देवाक तुमी अविश्वासी जाल्यात. देवाच्या मोगांतान तुमी पयस गेला आनी देवा फाटल्यान वचून देवाक तुमी अपमान केला आनी तुमी खोटेपणान जिवन आसात. तुमचें खोटेपण वळखून घेवन देवा सरसे फाटीं आयल्यार देव तुमचे सगळे चुकी बोगशिता. परत ताचो व्हरतो मोग तो तुमकां फावो करता म्हणलो बरोसो दिवन आसा. वयसरेस्पर देव आमचो असोच मोग करता. देवान आमचे इतलो व्हरतो मोग केल्यार थोडे फावटी आमी देवाच्या मोगाक अविश्वासी जाता. देवाच्या मोगांतान पयस वेता आनी देवा फाटल्यान वेता खोटेपणां आमी जियेता. जर तर आमचें खोटेपण आमी वळखून घेवन देवा सरसे परत आयल्यार देव आमची चुकी बोगसून घेवन परत ताच्या मोगान जिवचे भाग आमकां फावो करता. असलो बरोसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें थोडे फारे जेव सरसेन विचारतात. काजेल्या जिवितांत मनशान वेगळ्याचार आसा करियत गे बायलेक ताणें सोडयत गे म्हणून विचारतात. जवळ जे तांकां जबाब दिता आरंभात देवान तांकां दादलो आनी स्त्री कर रचला. देवान कितें जोडी केला तें कोणेंच मोडूंक नजो. ह्या उतरा मार्फत जेजू काजेल्या जिविताचें पवित्रपण आनी काजेल्या जिविताचो एकवट कितलो शास्वत जावन आसा म्हणलें तांकां दाखोवन आसा. वय देवान काजेल्याचें जिवीत मांडून हाडला. देव दादल्याक आनी स्त्रियेक एकवटीत करता. ताणें एकामेकाचो मोग करून एकामेका विश्वासी रावून भुरग्यांक जल्म दिवन बरें कुटां बांदून हाडच्याक हेंच्यान आसा आमी साव देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक काजेल्याच्या जिवितांत दिल्लें. ते देखून काजेल्याच्या जिवितांत खरो मोग करीन एकामेका विश्वासी रावून घेवन दादल्या आनी स्त्रियेन बरें कुटाम ताणें बांदून हाडूंक जाय. काजेल्या जिवितांत कितेंच कश्ट वा कितेंच समस्या आयल्या वेळार एकामेका समजून घेवन एकामेका बोगसून घेवन काजेलाचो मोग तशें काजेलाचो एकवट ताणें सांबाळूंक जाय. कुटां बरें आसल्यार समाज बरी जाता. ते देखून काजेलाचें जिवीत बिगडल्यार सगळें कुटाम आनी सगळें समाज बिगडूंक शकता. ते देखून काजेलाच्या जिवितांत वेगळा सारना घोव बायलान एकामेकाचो मोग करून एकामेका विश्वासी रावून घेवन काजेलाचो बांद ताणें सांबाळूंक जाय. काजेलाचें जिवीत पवित्र जावन आसा आनी काजेलाचो बांद शास्वत जावन आसा. असली समजणी जेजू आयच्या वांजेलांत काजेलाच्या जोडयांक दिवन आसा.